मॅडम योगार तुमकां आतां आमच्या गोंयान झेडपी इलेक्शन जावपाचें आसा हेजेर तुमकां कितें म्हणणें दिसता? झेडपी इलेक्शन जावपाची आसा आनी ऑलरेडी तयारी जाले. तुमकां खबर आसा न्हू BJPन आपले 19 कॅन्डिडेट उबे म्हणजे डिक्लेरूय केले. पार्टीचे अजून हें जायना पण जातलें. म्हाका सांगा जिल्हा पंचायतीचें आतां इलेक्शन आसा. सरकाराची आतां पळय नाटक सगळ्यान पयलीं तुमकां सांगता 3 सिलिंडर दिता म्हटलेले तेजो पत्तो ना. सरकार तुमच्या दारी म्हणटलो तेजो पत्तो ना. प्रायम मिनिस्टर आवास योजना आसलेली तेजो पत्तो ना. मागीर दुसरी गजाल आमचे अशें कितले तरी हें आसा. बायलांक 2000 दिता म्हटलेले तेतूंतले 1500 आतां केला. तेतून कमरता येयली. 16,000 लिटर उदक आमकां फ्री मेळटा म्हटलेले तेजो अजून पत्तो ना. आतां लोकांच्या दारान हेंचे कॅन्डिडेट पळय वयतले कितें म्हणून उत्तर दितले काय? सगळ्यान पयलीं प्रश्न हो आसा. काय हे लोक उत्तरां रेडी दवरल्या आसा? बाबा घेवन येयला 3 सिलिंडर 16,000 उदक घेवन येयला फ्री दिला तेजी हें हाडला. ती स्कीम सुद्दां खंय आतां झिरो हें येतालें पळय तें बंद करून दवरला. झिरो म्हणजे बील झिरोचें आहा तें जर तुवें बंद केला ते 16,000 लिटराचे ते आम आदमीन दिल्ली केल्ले म्हणून हांगा झेत मारले. 4 दिन की चांदनी आनी फिर अंधेरी रात असलो हो सरकार. आवाज बायलांक घरांनी कोणाची भिंत मोडल्या कोणाची आनी कितें मोडल्या असली एक स्कीम आसली आवास योजना ती बंद आसा. फायली इतल्यो पंचायतीन आसा. आतां हे जिल्हा पंचायतीचे मेंबर आतां जे रावल्या डिक्लेअर जातले केल्ले आसा हे लोकांक उत्तर कितें दितले काय? म्हाका सांग. पयरूच तुका खबर आमच्या गोंयचे चीफ मिनिस्टरान पेडण्यां खंय तरी एक तेजे हांवें पळयलो तो कितें सांगता की आमी जर उदरगत करता जायत जाल्यार ओपोजिशन बॉब मारता सोशल वर्कर बॉब मारता आनी ताका लागून सगळें काम पाड पडटा. म्हाका एक सांग तुमच्या सरकारान आज इतले मोर्चा काडले ताका कारण कितें की तुमी सगळे उदरगत बरी करतात आनी सगळे आमी पाड घालता. म्हाका एक विचारीन दिसता 3 सिलिंडर तुवेंच दिता म्हटलेलो 16,000 लिटर उदक तुवेंच दिता म्हटलेले. मागीर इंदिरा आवास आतां ते हेजे प्रायम मिनिस्टराची घर रिपेरींग आवाज आसा ते तुवेंच दिता म्हटलेले. 16,000चे उदकाचे मागीर दुसरे आमचे हे कितें म्हणटा ते आमचे लायटीक लागून सुद्दां आतां तितून स्मार्ट मिटर बसयता खंय. लायटीचे हेतून स्मार्ट मिटर बसयता. कितें स्मार्ट सिटी करून तुमी पाड घातलीच. ते कितें आमी प्रत्येक फावटी जे आमी दाखयले ते कितें रॉंग. हेज्या आमदारान आमच्या दाबोली पळयला तुवें फ्लायओव्हर घातलो म्हणजे हायकोर्ट सुद्दां जर तेका विरोध करता जाल्यार लोकांनी ऑब्जेक्शन हाडून कोर्टान व्हेले म्हणजे हायकोर्टाचे जूज आसा ते बी तुजे विरोधी. तुवें बोट्यांक मरे तुवें ते इंजिनियरा ते बोटे प्लेन कसून येता आमदाराक ते खबर ना फुटले तेजे दोळे मागीर कित्याक ते 17-18 कामे मोडपाक लावचे ना. ही उदरगत तुमी नुकसान कोण करता रे? तुमीच करतात. तुमीच हे अशें पाड घातले की तुमचे करेक्ट जावंक ना म्हणटकूच लोक दाखयतले आनी तूं सांगता असले जातले असले येयले आनी तसले येयले तेका लागून हे बंद जाले ते बंद जाले. तुमी 1 रुपयाची काम आसता तुमी ते 1000 रुपयाचें काम करून दाखयता. 1 रुपयाच्या कामाक तुमी 1000 मोडटात मरे. 1 रुपया 4 आणे सुद्दां आसत जाल्यार तुमी 1000 मोडटा. म्हणजे तुमी हे कोटी पळय आसा कोट्यांचे तुमी आसा तुमकां ते आतां पडोन वचोंक जाय. आतां तुमच्या हाती खाली न्हू लाख उरोंक ना. कोट्यांचो वेव्हार तुमचो पण झिरो. आनी त्यो कोटी खंय? अर्धी कोटी तुमच्या घरा कडेन आनी बाकीचे कॉन्ट्रॅक्टर करता ना करता थुकी लायता आनी तो धांवता. पळय ना 16,000चो एक खड्डो. अशा रितीन हे सरकाराची कामां. अरे एक खड्डो भरपाक एका वेळार आमच्या गोंयांत आमचे कॉन्ट्रॅक्टर पळय आसले गोंयचे गावडे समाजाचे रोड करताले कडक कितें हें मारल्यार मरे पारय मार कितें मार रोड फुटानासले आनी हेंचे फातराक फातर मारल्यार रोड खड्डो येदो जाता मरे. असले हेंचे ही कामां धड हेंची उदरगत ना आनी झेत मारतात
की लोक ऑब्जेक्शन मारता म्हणून सगळीं कामां उरता. आतां जिल्हा पंचायतीची तुमी लोकांच्या दारान वयतले, कितें तुमचें कितें आसा कितें तुमचे कडेन पत्रावळ? आनी तिकीटी दिल्या कोण? जे आज्जेचो बटवो सगळे रेडी करतले पळय तांकांच तिकीट केल्या. म्हणजे तसल्याच लोकांक परत अशें करप्शनाचे तुमचे सगळे ही तयारी तुमी केल्या अशें आमकां दिसता. मॅडम, जो आतां ZP इलेक्शन जे अपकमींग येवपाचें आहा आनी BJP सरकारान लिस्टू काडलेली आसा 19 जाणांचे. आनी जसो आमचो गोंयचो CM गोंयची उदरगत करता तशी हे ZP कॅन्डिडेट सुद्दां उदरगत करतले म्हणून तिका सिलेक्ट केलेले आहा. हेजेर तुमचें कितें म्हणणें तोंडाची आसा? बातांनी भीक मागून खाता. आतां हांव इतलें सांगलें ते कितें तर फक्त सगळे आश्वासनां भरपूर ना अशें न्ही, पाटल्यांनी आश्वासनां पाटलो भरून आश्वासन आसा, पण एकूय आश्वासन धड आसा? तुमी म्हाका सांगा, एकूय आश्वासन धड आसा? आतां कितें आसा, जिल्हा पंचायतीचें इलेक्शन आसा, आश्वासनां भरपूर आसा. नाका जाल्ले म्हाजें घर म्हळेना, आमी लोकांक डडडडीत दाखयले, लोक चिंतूंक पडले की बाबा हय हे तारा सांगता ते सारकें म्हणून. हेंची योजना ती, अरे आवाज योजना तुमचे कडेन आसा, त्यो फायली पंचायतीन तुमी पडल्या. 3 सिलिंडराचे ते खंय गायब जाले खबर ना, 16,000 लिटर खंय गायब जाली खबर ना तुमचे. आतां स्मार्ट सिटी मिटर म्हणून हाडटा खंय, अतो मावी अतो ते फ्लायओव्हर घातला आमकां दाबोली ती करपाचे, आनी लोक म्हणटा व्हिडियो करता म्हणटा असलो तो. हेतून पळयना, टॅक्सीवाल्यांक काडल्या तांकां रस्त्यार उडयल्या, आनी कोणाक काडल्या तांकां रस्त्यार उडयल्या. हेणें कितें बरें केलां? हय, कसल्यांक मेल्ल्यांक नाका जाल्ले हे करता आनी लोकांच्या नांवान बॉब मारप हेंच्यांनी. स्वता कांय करप ना. उदरगत म्हणटा ती ह्या सरकारान झिरो जाल्या. 8 बेब्यांक घेतले, 8 बेबे बी व्हडले फाटल्यान हेंच्या नांवान ह्या सरकाराच्या नांवान बॉब मारताले. थंय वॉशिंग मिशिनान पडल्या बरोबर सगळे सारके जाले. मनोहर पर्रीकारान त्या कोळशाक लागून नाका तो नाका म्हटलो. MPT पयशे करतलो आनी आमी ते भोगपाचे आमच्या लोकांक. तो हितून आमचे चीफ मिनिस्टर जाता अशें ताणें म्हणूकूच ना, अशें तेजो नासलेलोच म्हणटा. म्हणजे तो जितो जागो आसतना तेजो व्हिडियो तो केन्ना केन्ना व्हायरल जाता आनी तो म्हणटा नाच म्हणून. म्हणजे नगारे मारपाचे, फोटींग उलोवपाचे, गुंडागिरी करपाची, दादागिरी करपाची, हे सगळे हितून हे सरकार नंबर 1 आसा. आनी हे लोकांक आतां न्ही कितें बरें दितले? हे आतां जिल्हा पंचायती इलेक्शनां लोकांनी चिंतून वोट घालपाक जाय. हो सरकार फक्त इलेक्शनां पुरता आश्वासनां आसा हेंची, इलेक्शनां पुरतात. तुमकां खबर ना केंद्रीय मिनिस्टरान कितें सांगलें, तो इलेक्शन का जुमला आहे म्हणून. तसलेंच सांगता तुका, हे फक्त इलेक्शनां पुरता आश्वासन म्हणून हांकां दारान येयले न्हू. बाबा घालता तुका म्हळ्यार कितें दिता बिता ते सगळे घेया, कांय सोडू नाका. कित्याक तुमच्या कश्टाचे पयशे ते, तुमची मेहनत पळय आसा तो पयसो ते तेंचे भाट विकून, तेंची घरां विकून तुमकां दिवचे ना. तुमकां आश्वासनां पळय दिता तुमचे दिसना, हेंच्यांनी वयल्यान तुमच्या घुसतार तुमकां हे कशें सगळी गोंय काबार केलें. आज गोंय नंबर 1 आसलेले गोंय आज हेंच्यांनी झिरो लेवलार हाडला. आनी लोकांनी चिंतूंक जाय आनी खंय वोट मारूंक जाय ते लोकांनी चिंतून करपाचें. थँक्यू मॅम.